सरपंच बाब आम्ही असं सध्या गिरी कॉन्स्टिट्युशन आणि सध्या वोटिंगाचे सध्या कितें स्टॅटिस्टीक आहात? वोटिंगाची स्टॅटिस्टीक म्हणल्यार अरावंड 55% वोटींग गिरी गांवांत जाल्लें आसा. ही गिरी हे सुकूर कॉन्स्टिट्युन्सीन पडटा आनी हांगा सकाळीं लोकांचो बरो प्रतिसाद मेळ्ळा. तुमकां हांगा दिसांक पळोवंक शकता तुमी हांगा बूथ नंबर 26-27चेर लोक खूब येवन वोटींग केल्लें आसा. अजुनूय गर्दी आसा थंयसर. आनी बूथ नंबर 28 थंयसरूय मोर दॅन 50% वोटींग ऑलरेडी जाल्लें आसा. आमी लोकां कडेन मागता की तेंच्यांनी सगळ्यांनी भायर सरचें आनी मोठ्या प्रमाणान वोटींग करचें की सगळे लोकांचे जे वोट आहा ते कावंट जाता ते तेंच्यांनी मनान घेवन येवन बेगीच्या बेगीन 5 पयलीं वोट आपलो दिवचो. सध्या गिरी कॉन्स्टिट्युएन्सी कितले बूथ आहात सध्या? हांगा गिरी गांवांत आमच्या 7 बूथ आसा. सो 7 बुथाचेरूय म्हाका दिसता मोर दॅन 50% वोटींग जाल्लें आसा. आमची टार्गेट आमचो मोर दॅन 75 वोटींग जावपाचें. बट सद्या मेरेन गिरीन म्हाका दिसता ह्या आमचे 2 बूथ 3 बुथाचेर मोर दॅन 55% जाल्लें आसा. ओके.